गोंय सरकारान भारतीय भाशांच्या शाळांक मान्यता दिवपाचे बाबतीन जे आडमुठे धोरण आपणायला आनी नव्या शिक्षणीक वर्सा खातीर दाखले दिवपाचो वेळ आयिल्ले आसतना नव्यो कोंकणी मराठी शाळा उगडपा खातीर आयिल्ल्या 48 अर्जांक अजुनूय मान्यता दिवंक नाशिल्ल्याचो निशेध करूंक भारतीय भाशा सुरक्षा मंचान मडगांवां पोरण्या जिल्हाधिकारी कार्यालया भायर निदर्शनां केलीं। तातूंत सुरक्षा मंचाच्या वरिश्ठ तशेंच हेर वांगड्यांनी वांटो घेतलो। सरकार भारतीय भाशांच्या संबंधात वेळचे वेळार जे कितें सांगता ताचे सामके उरफाटें काम करता। पोरूं ज्या 26 शाळां खातीर अर्ज केल्ले ते सगळे भायर मारले। अंदू 24 कोंकणी आनी 14 मराठी शाळां खातीर अर्ज येवनूय सरकार अजून मेरेन तांकां मान्यताय दिना। सरकाराच्या शिक्षणीक धोरणाच्या अपेसाक लागून लागींच 400 वयर शाळा बंद पडपाच्यो आसात, हाचो आमी निशेध करतात अशें सुरक्षा मंचाचे फुडारी अवधूत कामत हांणी सांगलें। ह्या हातूंत आमी सरकाराक सांगूंक सोदतात की ते वेळोवेळार जी कितें विधानां करतात त्या विधानाच्या एकदम विपर्यस्त अशें ते तांची कृती आसता। म्हणजे उदाहरणार्थ गेल्या वर्सा 26 शाळांक अर्ज केल्ले संस्थांनी, खाजगी संस्थांनी, तातलो एकय अर्ज तांच्यांनी ग्राह्य न करता सगळे फेटाळ्ळे। आणि त्या वेळार तांणी स्टेटमेंट केलो की आमी एकाय शाळेची हांगा आतां प्राथमीक शाळेची गरज ना, ज्यो आसा त्यो पुरेश्यो आसा। आणि अनुभव जेन्ना आमी मागीर जेन्ना ताजो निषेध केलो त्या वेळार तांणी म्हणलें की आपणें ह्या वर्सा म्हणला, फुडल्या वर्साचें आपणें खंय म्हणला। आणि म्हणून अंदू परत जेन्ना 38 शाळेंक आत्तां अर्ज केल्ले आसा, म्हणजे 24 कोंकणी शाळेंक आनी 14 मराठी शाळेंक, अशें एकूण 38 प्राथमीक शाळेंक खाजगी संस्थांनी अर्ज केल्या, ताजे अजून पर्यंत तांणी एकाय शाळेक परवानगी दिल्ली ना। आमचो सरकाराक अशें विनंती आसा आनी आमकां इशारो आसा की ताणें बेगींतल्या बेगीन त्या सगळ्या शाळेंक परवानगी दिवची। खंयचेंय राज्य जें फुडें सरता तें शिक्षण, भलायकी आनी समाजीक सुरक्षेच्या कामार फुडें सरता। जंय हीं कामां सारकीं जायनात तें राज्य अपेशी जाता। ती तरा गोंयच्या राज्याची जाल्या अशें वकील उदय भेंब्रे हांणी ह्या वेळार सांगलें। देश वा खंयचेंय राज्य फुडें सरलां तें तीन गजालींक म्हत्व दिवन आनी तीन गजालींचो विकास करून, एक शिक्षण, दुसरी भलायकी आरोग्याची सेवा आनी तिसरी सोशल सिक्युरिटी। आनी जंय जंय राज्य किंवां देश ह्या तिनूय गजालींचे वाचो मनान फेल जाला थंय थंय तें राज्य वा तो देश फेल जाला। आमचें गोंय राज्य फेल जायत वता। शिक्षणाक जें म्हत्व दिवपाचें तें म्हत्व न दिल्ल्यान आज सरकार शिक्षणाचे निकालाचे बाबतींत 0 मार्क घेवन सपशेल फेल जालां, सामकें पूर्ण रितीन फेल जालां। हें सरकार शिक्षण संस्था चलोवपाक नालायक म्हणपाचें 100% सिद्ध जालां। हाका मराठी शाळा चलोवंक येनात, प्रायमरी शाळा चलोवंक येनात म्हणून त्यो बंद पडटात। हाका माध्यमीक शाळांनी फावो तितले शिक्षक दिवंक येनात। चडांत चड उंचली संस्था म्हणटा ती आमचें गोंयचें विद्यापीठ। त्या विद्यापीठांत आज 100 शिक्षकांच्यो वॅकन्सीस आसात 44%, आनी ह्या विद्यापीठाचो दर्जो 20 आंकड्याचेर आशिल्लो तो 64 पावलो, 64 वेल्यान 68 पावलो। ही गोंयची घसरण हाका संपूर्णपणान सरकार जबाबदार आसा आनी सबंद शिक्षणाच्या सरकारान मॅस करून उडयला। प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार अक्षय सावड्डेकार, मडगांव।